म्हजे वैचारीक दृश्ट्या हांवें हे स्टॅन्स क्लियर केला की केंद्राचें सरकार एक बरें काम चालू आसा इकॉनॉमीक फ्रंटार. इवन भायल्या फॉरेन एक्सटर्नल अफेर्स आसा जी जगान जी सद्या परिस्थिती जाल्या, मिडल इस्टान ऑलमोस्ट युद्ध चालू जाला. रशिया युक्रेन युद्ध चल्ला ते नॅटो तांकां पोक करत आसा. एक दीस रशिया परत स्ट्रायक बॅक जावन ते खंय पावतले, कितले एस्कलेट जातले. अशा परिस्थितींतल्यान आमची जी ग्रोथ चल्ल्या इकॉनॉमीक ही खंय तरी डिस्टर्ब न जाता वचूंक जाय. हे ह्या सरकारान दाखयला. ऑयल बी बंद करपाक रशियेंतल्यान अमेरिकेचे भरपूर प्रेशर आशिल्ले, बट वी हॅव स्टील मिटिगेटेड दॅट. सो तशें सरकार परत येवचें हो स्टँड क्लियर आसा. ह्या इलेक्शना खातीर म्हजो कितलो फायदो जातलो, म्हजे जे विचार आशिल्ली मतां खंय आसा सगळ्यांक खबर आसा. जे लोक आपले पयशाच्या बळार बी मतां हाडटात ती मतां ह्या खेपे हाडूं शकतले काय ना होच प्रश्न आसा. सो हांव तसो तें गणीत करना. देशा खातीर बरें सरकार केंद्रान जावंक जाय इतलोच ह्या इलेक्शना पुरतो म्हजो मुद्दो आसा.